भावा भयणींनो ल्हान व्हडांनो मेळूंक येया जेजू सोमिया हसून येयात नासून येयात आयकूंक येया जेजू सोमिया हसून येयात नासून येयात आयकूंक येया जेजू सोमिया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन। आमच्या समेया जेजू क्रिस्ताची ती कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्या समे वो आमचो एकवट सदांच तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो। जेजू थंय म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत ह्या संवसारांत सार्थक जायचें जाल्यार सुफळ जायचें जाल्यार ह्या देवाक मानवचें आसलें आनी हेरांक तांच्या गरजांत पावचें आसलें जायचें जाल्यार तुजे हात सेवेक दी आनी तुजें काळीज मोगाक दी। म्हळ्यार कोण आपले हात सेवेक दिता आनी आपलें काळीज मोगाक दिता तो देवाक मानवता तें पयल्याक उपकारा पडटा तें करूंक शकता। मोगाची सेवा जेजू संवसारांत आसतना ताणें तेंच केलें और तो मोग ताणें केलो सगळ्यांचो सर्वांचो आनी सगळ्यांक तो बरें करूनच गेलो देखून तुज्या आनी म्हज्या आमच्या जिणेचो उद्देश हो जायचे सगळ्यांक सर्वांक बरें करचो न्ही खाली थोड्यांक देखून जेजू ताणें आमी शिकया आनी जर तर बरें आदरूंक आमी सुकल्या तर जेजू लागचें आमी भोगसने मागया आनी जायते संदर्भ आमकां आसले ते बरेपण हेरांक दाखोवंक तेय सरी आमी सुकल्या तर एकामेका लागचें भोगसने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्वोत्तरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें पटकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासून सदांच हांव वाद मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता। सर पदवेदार देव आमची काकळूत करून सर आमची पातकां बगसून आमकां सोसणेच्या जिविता पावो आमेन। सोमिया काकळूत कर सोम्या काकळूत कर क्रिस्ता काकळूत कर क्रिस्ता काकळूत कर सोमिया महिमा देवा महिमा देवा बाबा महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बाबा ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेजू ख्रिस्ता महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेजू ख्रिस्ता ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया
महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्रात्म्या ताका महिमा सस्नाच्या सस्ना ताका महिमा सस्नाच्या सस्ना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन प्रार्थूया. सर्गीच्या मोगळ्या बापातून जावन आसा मोग आनी खरो मोग, अपरिमीत मोग, शाश्वत मोग, तसो मोग दाखोवंक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक तुवें संवसाराक धाडलो आनी ताणें आमचो इतलो मोग केलो की ताका वळखल्ल्यांक सतमानतल्यांक तस मोगान तुवें आमकां दवरलाय. मात्रणे मोगाचो अनुभव तुवें आमकां दिलाय आसता. त्या मोगाक सागसावन जियोंक आनी जें कितें तुका मानवात आनी पयल्या गरजांत पावता तेंच करूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. Hosea प्रवादेचो बूक आवस्वर 11 वोळ 1 3 तावन 4 आनी 8 तावन 9. Reading from the book of Hosea, chapter 11, verse 1, 3 to 4 and 8 to 9. देवाचो अपरिमीत मोग. इस्रायल भुरगो आसतना हांवें ताचो मोग केलो आनी हांवें म्हज्या पुताक इजिप्तांतलो भायर काडलो. हांवेंच एफ्राइमाक चलोवंक शिकयलें. हांवेंच तांकां म्हज्या हातांत घेतलीं. पूण हांव तांकां बरी करूंक सोदतलो म्हूण तांणी वळखूंक ना. हांवें तांकां मनशापणाच्या दोरयांनी मोगाच्या बांदांनी ओडून हाडलीं. भुरग्याक उखलून आपल्या पोल्याशी हाडटल्या भाशेन हांव तांकां जालो आनी हांवें बागवून तांकां जेवण वाडलें. एफ्राइमा, तुका सोडूंक म्हज्यान कशें जायत? इस्रायेला, तुका दुसऱ्याचे आदीन करून म्हज्यान कशें जायत? तुका आत्मा भाशेन करूंक म्हज्यान कशें जायत? जेवो इमा कडेन हांवें वेव्हार केलो तशें तुजे कडेन वेव्हार करूंक म्हज्यान कशें जायत? म्हजें काळीज म्हजे भितर परतता. दयेन म्हजी अंतरमळा लासता. हांव म्हजो राग काडचो ना. हांव एफ्राइमाचो परतून नाश करचो ना. कित्याक हांव देव न्हय मनीस. तुजे मदें हांव एकलोच पवित्र आनी हांव रागान तुजेशी येवचो ना. देवाचें उतर हें. देवाचे वडुपकार. जेजू तुजो मोग तो बरो, जेजू तुजो मोग तो खरो, जेजू तुजो मोग तो बरो, निसायकी वर्णन फावो. जेजू तुजो मोग तो बरो, जेजू तुजो मोग तो खरो, जेजू तुजो मोग तो बरो, निसायकी वर्णन फावो. जेजू तुजो मोग तो बरो. एपेसकारांक बरयल्लें पत्र आवस्वर 3 वोळ 8 तावन 12 14 तावन 19 पर्यंत. सेंट पॉल लेटर टू एफिशियन्स chapter 3 verses 8 to 12, 14 to 19. देवाच्या भक्ता संगी कनिश्ट जावन आसल्या म्हाका क्रिस्ताचें आटापूंक नुजो जाल्लें संपत्तीचें बरी खबर हेर जातींच्या परगट करचें भाग मेळ्ळां. देवाच्या गुटाची मांडावळ कशी घडोवन येता तें समेस्त मनशां मुखार उजवाडा हाडचें काम म्हाका दिलां. सगळी सश्टीर आशिल्ल्या देवान वेळा काळाच्या आरंभातावन हो गूट लिपोवन दवरलो. अशें विविध रुपांची आपली जाणवाय ह्या काळार पवित्र सभे मुखांतर अंतराळाच्या प्रभुत्वांक आनी अधिकारांक कळीत जाय म्हूण ताजो इरादो म्हणयेत. ससनातावन येवजिल्लो हो शेवट आमच्या सम्या जेजू क्रिस्तांतय ताणें जारी केल्ल्या वेळार देवान आपलें येवजण पोंताक पावयलें. क्रिस्तांतय एकवटान आशिल्ल्या आमी ताजे थंय कसयल्ल्या भवर्ता मरिपात देवा ते पातयेन फुडें सरच्या गरजे पुरतें धैर्य जोडून घेतलां. ह्या पासून हांव बापा वजे सरपडोवन मागतां. सर्गी आनी संवसारी हर एक कुटाम आपलें नांव ताजे तावन घेता. तो आपले महिमे बरी संपत येतावन पवित्र आत्म्या मरिपात तुमच्या अंतस्करणाक घटाय दिवन तुमकां दृढ करूं. अशें भवर्ता वरवीं तुमच्या काळजांनी क्रिस्त बिडार करूं. क्रिस्ताच्या मोगाची रुंदाय
आणि लांबाय उबाराय आणि गुंडाय केदी वर्ती म्हूण आटंबूची सकत सर देवाच्या लोकां सांगता तुमकां लाभच्याक मोगान तुमचे जिणेची पळा रोमू मोगाचेर तुमचे जिणेची बुनत पडून घट जासूं समजणे व्हरतो क्रिस्ताचो मोग तुमी जाणा जावन देवाचे संपूर्णयेन तुमी बरूं म्हूण तुमचे खातीर हांव देवा लागीं प्रार्थना करतां देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार सर्वेस पोरा जय जय alleluia सर्वेस पोरा जय जय alleluia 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 सर्वेस पोरा जय जय alleluia लिया उर्मिलूत कार्या सुम्या पत्तीन वंदिया अर्घाता कामी दिव्या गीता गाऊन उल्हासिया सर्वेस पोरा जय जय alleluia सर्वेस पोरा जय जय alleluia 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 सर्वेस पोरा जय जय alleluia सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं सांजवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या जुआंचो शुभ वर्तमान अवस्वर 19 वळो 31 जावन 30 आनी 7 पर्यंत सेंट जॉन्स गॉस्पल chapter 19 verses 31 to 37 जेजूचें कडवळ उक्तें करतात तो पास्क परबेचो आदलो दीस दुसरो दीस साबात आनी दबाजीक परबेचो दीस साबाताच्या दिसा कुडी कुर्सार उराणां जावच्याक तांचे पांय मोडूंक आनी तांची मोडी त्याच दिसा काण व्हरूंक जुदेवांनी पिलाता लागीं मागलें अशें शिपायांनी येवन जेजू सवें कुर्सार जोडलेल्यांचे पयलें एकल्याचे आनी उपरांत दुसऱ्याचे पांय मोडले पूण ते जेजू सरशीन आयले तेदना तो पयलोच मरण पावला म्हणून पळोवन तांणी ताचे पांय मोडले नात पूण शिपायां मदल्या एकल्यान भाल्यान ताचें कडवळ उक्तें केलें तक्षण वावलें रगत आनी उदक जाणें देखलां ताणें साक्ष दिल्या तुमी सत मानच्याक ताची साक्ष खरी आनी आपूण सत सांगता म्हणून तो जाणा ताचे एकच एक हाड मोडचें नात म्हूण पवित्र पुस्तकांत बरयलां तें पूर्ण जावचे खातीर अशें घडलें तांणी तोपलेल्याचेर ते दिश्ट घालतले म्हणून पवित्र पुस्तकांत अनेक कडेनी बरोवन आसा देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता तांणी तोपलेल्याचेर ते दिश्ट घालतले जेजू थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यांनो ह्या संवसारांत जिवच्या हर एक जिवीक खान जेवण पिवण नेसन आसल्यार पावना कित्याक हर एक जिवीक हर एक रचनेक देवान रचलेल्या जीव आसलेल्या हर एका रचनेक जाय पुरतें खाण आसा पियोंक उदक आसा सेवंक वारें आसा न्हेसोवंक पांघरूंक मुस्तायकी आसा हें आसोनी सगळ्या जिवींक आनीकी चड गरजेचें कितें जावन आसा तो जावन समोग आनी हो मोग केवळ मनशांक मात्र न्ही ह्या मोगाची गरज
ह्या मोगाचो अनुभव केवळ मनशां थंय मात्र न्ही. कालच हांवें एक ल्हानसो व्हिडिओ पळयलो. धाकट्या सुन्यांची पिलां दोगां कितें गीत आनी पाठ केल्ल्या खातीर त्या गोरसो तांकां चप्पल काडून घेवन जोर करता आनी पिलांची आवय पयस आसा. पिलांक जोर करता म्हणसर आवय ओगीत बसून आयकता. वो परत परत तांकां सांगता अरे तुवें अशें केलें, तुवें तशें केलें, अशें केलें, चाबलें काडलें तांकां जोर करतना आवय बसून पळयता. पण जेन्ना वान काडून घेवन पिलांक मारूंक येता आवय ह्या मनशाच्या हातार उडटा आनी ती वान घास घालून काडटा. तितलो मोग त्या सुन्याच्या आवयक त्या पिलांचेर. तुमी वचून पळया न्ही सुन्यान पिलां काडलां जाल्यार त्या पिलांक आपणूक वचा न्ही. ह्या कोमयेन पिलां काडल्यान जाल्यार त्या पिलांक धरूंक वचा न्ही. आनी एक ल्हानसो व्हिडिओ हांवें पळयलो. एका विस्तार गाद्यांत जायतीं नाविलाची तांतयां आसात आनी थोडीं तांतयां पुटोवन पिलां काडल्यांत आनी दैतीं तांतयां आनी पिलां भायर येवंक आसात. आनी पिलां काडल्या त्या पिलां सवें ती आवय आसा तितके पयस. कोण घेतलो ती तांतयां व्हरूंक येताना ती आवय येता आनी ताजेर उडोवन ताका आपल्या पांयाच्या त्या कितें म्हणटात दावल्यांनी कशें अटॅक करता. हो जावं पुरो हर एका मन जातीन आपल्या संततीक दाखोवचो तो मोग. पण संवसारी मोगांत मनीस संतुश्ट ना. ह्या संवसारी मोगांत मनीस परिपूर्ण जायना, संपूर्ण जायना. संपूर्ण मोग तुका आनी म्हाका आमकां कोण दाखयता. जोहाच्या पहिल्या पत्रांत वचो 4:18 1 John chapter 4:18 तुका आनी म्हाका आमकां संपूर्ण मोग कोण दाखयता. मोग असलेले कडेन भिरांत ना. खरो मोग असलेले कडेन ऐका, खरो मोग असलेले कडेन सलीस भिरांत ना. संपूर्ण मोग बेन धांवडायता. आतां संवसारी रितीन तुमी मोग अनुभव करूंक ना. भुरग्यांक आवयचो मोग, ह्या बापायचो मोग, ह्या भाव भयणीचो मोग, ह्या घोवाक बायले घोवाचो मोग, ह्या इश्टाक इश्टांचो मोग. इतलो मोग तुमी अनुभव करनी कित्याक भे, कित्याक भिरांत. ओ मोग संपूर्ण न्ही. संवसारी मोग संपूर्ण न्ही. पूण हांगा कितें बरयलां संपूर्ण मोग बेन धांवडायता. तुजे ते मुजे ते असले भेन धांवडायता. आनी हो संपूर्ण मोग कोण. वो मोग तुवें आपणायला जाल्यार भाव भयणीनो ह्या संवसारांत तुवें भें भिरांत कावजेन आकात नासतना जियोंक शकताय. वो संपूर्ण मोग कोण. हाच्या दुसऱ्या वचपांत एफेसकारांक बरयल्या पत्रां वचप 3 आनी 18 Ephesians chapter 3:18 वो संपूर्ण मोग कोणा थंय तुका लाभता म्हणलें सांपावल आमकां सांगता. ऐका, अशें भावार्था वरवीं तुमच्या काळजांनी क्रिस्त बिडार करूं. तुजो भावार्थ कोणाचेर तुवें दवरीत जाय, कोणाचेर तुजो भरोसो, कोणाचेर तुजे पातयेनी, कोणाचेर तुजो विश्वास तुवें दवरीत जाय. भावार्था वरवीं तुमच्या काळजांनी क्रिस्त बिडार करूं. क्रिस्तच्या मोगाची रुंदाय. जर तर तुमच्या काळजांत क्रिस्त बिडार करता तर क्रिस्ताच्या मोगाची रुंदाय आणि लांबाय, त्या मोगाची लांबाय, उबाराय, त्या मोगाची उबाराय आणि गुंडाय, आणि त्या मोगाची गुंडाय केदी वर्ती म्हण 8 पोंची सकत, ती 8 पोंची सकत सर्व देवाच्या लोकां सांगता तुमकां लाभच्याक मोगान तुमची जिणेची पाळां रोंबोव. त्या मोगांत तुज्या जिणेची पाळां रोंबल्यान जाल्यार मात्र त्या मोगाची रुंदाय, लांबाय, गुंडाय, उंचाय तुका कितें म्हणलें तुका समजता. जेजूच्या मोगांत तुजी पाळां रोंबल्यान तर देखून आतां गायलें न्ही गी, लांबाय ना रुंदाय ना खंयसर मेळ्ळात, उंचाय ना गुंडाय ना कोण तो सांगात. कोणी मेज लागी ताज्या मोगाची रुंदाय कितली आसा, लांबाय कितली आसा, गुंडाय कितली आसा, उंचाय कितली आसा कोणाक कळीत आसा की. आमी इंग्लिशांत दाळे भुरग्यांक रेते दितना आमी म्हणटाले सो हाय,
can't get over it so deep. You can't get under it so wide. You can't get around it. Oh, wonderful love. God's love is so wonderful. God's love is so wonderful. God's love is so wonderful. Oh, wonderful love. साबारपुटी आम्ही गायता पण त्या गायनात असली गुण आहे स्वतःची ती किती म्हणतात जाणवाय आम्ही आपणायना पण जेन्ना ते कंतार ते गीत या देवाच्या उतरांक आम्ही मेळयता परत वास क्रिस्तच्या मोगाची रुंदाई क्रिस्ताच्या मोगाची ती रुंदाई आणि लांबाई क्रिस्ताच्या मोगाची ती लांबाई उबाराय ती उबाराय आणि गुंडाय आणि ती गुंडाय केदी वर्ती म्हणून आटापुंची सकत सर्व देवाच्या लोका सांगता तुमका लाभच्याक मोगान तुमच्या जिणेची पाळा रोंबो तुमच्या जिणेची पाळा रोंबो आणि कोणाक जाय की जेजूच्या मोगाचो अनुभव जाला ती निमानो श्वास पर्यंत त्या मोगांत रोंबोन रावतात ताची फळ आता मोगांत रोंबोन रावतात देखून खेळिंगच त्यांच्या भावार्थान ती दळणात देखून पयलें कितें वाचलें तुवें 18वी वळ पयलें वाचलें कितें अशें भावार्था वरवीं तुमच्या काळसांनी क्रिस्त बिडार करूं जेच्या मोगाचो अनुभव जाल्या वेळार तुजो म्हजो भावार्थ हालाना भाव भयणी त्या भावार्थ नांवान तूं आमी घट्ट निट्ट फिट्ट स्ट्रेट केदेंक हालाना केदाळे खंयच्या एका चल्याक चलयेचो खरो मोग ह्या चलयेक चल्याचो खरो मोग जाला जाल्यार ती कशें तांच्या मोगान ती हालानांत तशें पण क्रायमेन तोय मोग घालता संवसारान तोय मोग नपय जाता पण जेच्या मोगांत तशें न्ही कित्याक म्हळ्यार जेच्या मोगांत तो सदांच विश्वासी देखून खंडी जावन त्या मोगांत आमी पयस सरना आमच्या मोगांत थोडे फावटी आमी बेविश्वासी आमी थोडे फावटी स्वार्थी आमच्या मोगान दिल्यार मात्र हांव दिता मेळ्ळ्यार मात्र हांव दिता म्हाका मेळोन तुजे वनी तो चड दिता देखून म्हाका तो जाय ना तुजे वनी चड तें दिता देखून म्हाका तें जाय कालच हांवें वाचलें कोणाची बायल चड वेळ न्हिदता तांच्या दादल्यांक BP जावं दी हार्ट अटॅक जावं दी येना खंय कितलो मोग म्हणलें तुमकां कळ्ळें कोणाची बायल चड वेळ न्हिदता तांच्या घोवांक BP जावं दी हार्ट अटॅक जावं दी येना खंय कितली चड न्हिदता तितलो हाका चड समाधान मेळटा म्हणल्यार हें समाधान न्ही भावा भयणी क्रिस्ताच्या मोगांत मेळचें शांत समाधान जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतीच्या बंदराक पावता शांतीच्या बंदराक पावता जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतीच्या बंदराक पावता शांतीच्या बंदराक पावता संवसारान सगळें आसूं न्ही खावंक जेवंक न्हेसोंक पांगरोंक जाय तशें जियोंक तुका आसल्यार जर कोणाचो तुका मोग मेळना तूं जियोंक शकना खंडीत जियोंक शकना देखून जेजून म्हळें न्ही जो सुवांजेला वचो 16:33 जॉन 16:33 ह्या संवसारान तुमकां कश्ट आसतलेच पूण म्हजे थंय मात्र तुमकां समाधान मेळटलें म्हणालो जेजू आज भाव भयणीन फाटल्या 26 वर्सांत हांवें समाधान जोडलां जाल्यार जेजूचो मोग आपणायल्ल्या वरवीं ऐका कितें म्हणटा जेजू जॉन 16:33 म्हजे थंय तुमकां समाधान म्हजे थंय तुमकां समाधान न्ही आनी कोणा थंय जेजूच्या मोगांत खरें समाधान शांत समाधान घेवन हांवें सांगलां न्ही तेन्ने सोदलें तोय हांगा सोदलें दीस रात हांवें सोदलें तेन्ने सोदलें तोय हांगा सोदलें दीस रात हांवें सोदलें
मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना कांय मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना थंय मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना कांय मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना थंय पूण जेजूच्या नांवान हांवें सोदलें जेजूक उरलो मान सोदलें जेजूच्या नांवान हांवें सोदलें जेजूक उरलो मान सोदलें मेळ्ळें म्हाका मेळ्ळें दान दिलें ताणें दिलें समाधान देखून जेच्या मोगाचो अनुभव जाल्ल्या उपरांत तें समाधान शिसांक शांती शिसांक जेजू तांचे समेत सदां काळ आसा म्हणलें खात्री जाताच तांकां मेळ्ळें समाधान तांच्या जिवितांत देखून तुका समाधान जाय तुका शांती जाय कोण दिता शांती दिता जेजू देखून सगळी सीट हांवें काडल्या न्ही शांती दिता जेजू समाधान दिता जेजू तुका खरो मोग जाय खरो मोग दिता जेजू कित्याक जेजू तुका म्हाका आमकां मोग दिवंक शकता जेजू कोण जावन आसा जेजू निजाकी कोण जावन आसा आमी वाचता जोनच्या पयल्या पत्रांत अवस्वर 4 आनी वळ 8 1 John chapter 4 verse 8 जेजू कोण जावन आसा तुका कळल्यार कित्याक जेजू तें तुका शांती समाधान मोग संपूर्णता मेळटा म्हणल्यार तुका समजता पूण मोग करिनातलेल्याक देवाची वळखच ना कित्याक देव म्हळ्यार मोग देव म्हळ्यार मोग आनी जेजू कोण जावन आसा जेजू कोण जावन आसा देव म्हळ्यार मोग आतां जेजू कोण जावन आसा मातवा शुभ वर्तमान अवस्वर 1:23 मॅथ्यू चॅप्टर 1 verse 23 देव म्हळ्यार मोग आतां जेजू कोण एक औंकार चली गर्भेस जातली आनी एक पुताक प्रसूत जातली आनी ताका इम्मानुएल म्हणून आपयतले इम्मानुएल म्हळ्यार देव आमच्या संगाता देव म्हळ्यार मोग जेजूक इम्मानुएल म्हणून आपयतले इम्मानुएल म्हळ्यार देव आमच्या संगाता म्हणून तरी आमच्या संगाता कोण आसा जेजू आसा वय मू म्हळ्यार देव जेजू कोण जावन आसा इम्मानुएल म्हळ्यार देव आमच्या संगाता आनी वो देव कोण जावन आसा मोग म्हणलो देव जावन आसा देखो कोण आसा जेजू आसा ताचे सगळे मोग आसा भाव भयण केन्ना आसा खरो मोग आसा कोण आतांय जेजू बिडार करता ती मोगान भरतात आनी कोण आतांय जेजू बिडार करिना खंडीत तांचे थंय मोग ना आनी आसल्यार तो स्वार्थी मोग कोण आतांय जेजू खरेंच बिडार करता तांचे थंय खरोच मोग दिसून येता आनी कोण आतांय जेजू बिडार करना तांणी मोग दाखयल्यार तो काल स्वार्थी मोग अपरिमीत मोग न्ही देखून ताच्या पयल्या वचपांत आमी वाचता होसेच्या बुकांत वाचो 11 वळी 1 उपरांत 3 आनी 4 आनी उपरांत 8 आनी 9 वयर कितें बरयलां देवाचो अपरिमीत मोग पळया कितें बरयलां देवाचो अपरिमीत मोग क्रिस्ताचो मोग तो खोसो तो आटापसो विसरोंक कोणाक जाय तो मीत मिरनातलो लो क्रिस्ताचो मोग तो अपरिमीत म्हळ्यार कितें अपरिमीत मोग म्हणटा आमी अपरिमीत मोग म्हळ्यार इंग्लिशांत कितें म्हणटा गॉड्स एंडलेस लव देवाचो एंडलेस लव जेरेमियाच्या बुकांत अवस्वर 30 आनी 31 आनी वळ 3 सांगता शाश्वत मोगान हांवें तुका तुजो मोग केला शाश्वत मोगान ऐका जेरेमिया 31 verse 3 पयस तावन सर्वेस परताका दिश्टी पडलो सासनीक मोगान हांवें तुजो मोग केला म्हजो मोग केला बापान म्हजो मोग केला म्हजो मोग केला बापान म्हजो मोग केला पयलें तावन मोग केला आजून पोरयान मोग केला पयलें तावन मोग केला आजून पोरयान मोग केला म्हजो मोग केला बापान म्हजो मोग केला कितें वाचलें परत वाच पयस तावन सर्वेस परताका दिश्टी पडलो सासनीक मोगान हांवें तुजो मोग केला सासनीक मोग क्षणिक न्ही
संवसारी मोग पुऱ्या क्षणीक कार्यान जालें वयस मेलो मागीर कोणी फाटी पळयनात कोणी उडासी दवरिनात न्ही देव कशें तुका वळखता तशें तुवें देवाक वळखता जाल्यार तुमचो तो संबंध तो शाश्वीत क्षणीक न्ही देखून सो कितें घाला न्ही देवाचो अपरिमीत मोग म्हणून होसेया म्हणटा देवाचो अपरिमीत मोग इस्रायल भुरगो आसतना हांवें तसो मोग केलो. इस्रायल म्हळ्यार कोण आतां भाव भयणी साबार जाणांक देवाचें उतर वाचतना इस्रायल म्हणटा कोणा एकले असो म्हण चिंतात. इस्रायल म्हळ्यार कोण देवाची परसा. जेरेमियाच्या बुकांत 31 जेरेमिया 31:1 जेरेमिया 31:1 कितें म्हणटा तो वेळ येतलो तेदना उलयता तो सर्वेस्पर हांव इस्रायलाच्या सगळ्या कुटुंबाचो देव जातलो. सगळ्या कुटुंबाचो इस्रायल म्हळ्यार सगळी परजा आयली एकलो न्ही एकले न्ही विसरून काडलेली परजा सगळी परजा आयली. तो वेळ येतना सगळ्या कुटुंबाचो हांव देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जातली. देखून हांगा फाटी इस्रायल भुरगो आसतना म्हणटाना इस्रायल परजेक देवान विसरून काडटानाच अब्रामातावन उपजाल्ली ती परजा इजाकातावन उपजाल्ली ती परजा आनी उपरांत जाकोबातावन मुखारसून गेल्ली ती परजा जाकोबाच्या 12 कुळयांतावन मुखारसून गेल्ली ती परजा. काही मोदे गात न्ही जेन्ना अब्रामाक देवान उलो केलो आनी अब्रामान देवाच्या उल्याक पाळो दिलो त्या घडी येता तुजी संतता आकाशाच्या नखेत्रां बरी आनी भुमी वयल्या रेवे बरी विस्तारतलो म्हणल्या वेळार. देखून हांगा सुरू तावनूच देखून ताणें सांगलें पयलें तावन मोग केला अजून पर्यान मोग केला पयलें तावन मोग केला अजून पर्यान मोग केला म्हजो मोग केला बापान म्हजो मोग केला. आनी कितें म्हणटा देवाचे उतार इस्रायल भुरगो आसतनाच हांवें तसो मोग केलो आनी हांवें म्हज्या पुताक इजिप्तांतलो भायर हाडलो. मात्र न्ही गुलामपणांतलो मोग केला म्हणटाना पळयान गी त्या मोगाचो एक रूपकार म्हणटा मोगाचो एक गुर्त रुजवात जावन म्हज्या परजेक इस्रायलाक इजिप्ताच्या गुलामपणांतलो हांवें भायर काडलो. देखून मोगाचो एक बायलो गुर्त जावन आसा तूं कश्टांत आसलेल्या तुका त्या कश्टांतल्यान भायर काडचें. तूं गुलामपणांत आसाय त्या गुलामपणांत तुका भायर काडचें. कोणें काडला म्हणलें सवाल तुकाच विचार. तुजे खंतरल्यान तुका कोण भायर काडटा तुजे कश्टांतल्यान तुका कोण भायर काडटा तुजे पिडे शेडेंतल्यान तुका कोण भायर काडटा कोणें तुका भायर काडला म्हूण तुका समजालें तर इजिप्तांतून इस्रायलाक कोणें भायर काडिल्लो इजिप्ताच्या गुलामपणांत हांवें भायर काडला म्हूण देवान ताजो मोग रुजू केला. तशें आज तुज्या म्हणजे आमच्या पातकांतले तुका म्हाका आमकां भायर काडून सुटका दिल्या कोणें तुका कळना तर जसो मोग थंयसर तुका ताणें दाखयला. कितें वाचलें तुवें हांवें म्हज्या पुताक इजिप्तांतलो भायर काडलो. म्हज्या पुताक म्हजो पूत म्हणटा न्हू देव आमचो बापोय आनी आमी ताची भुरगीं. म्हज्या पुताक इजिप्तांतलो भायर काडला हांवेंच एफ्राइमाक चलोवंक शिकयलें. मात्र न्ही हांवें तांकां चलयलां आदन चलयलां सारक्या वाटेन स्वताच्या वाटेन नितीच्या वाटेन भक्तीपणाच्या वाटेन प्रामाणीकपणाच्या वाटेन. देखून देवाचो खरो मोग तुका अनुभव जाताना भाव भयणीचे वाटो नीट जातात. आड वाटो आमी धरिना. देवाच्या खऱ्या मोगाचो अनुभव तुका म्हाका आमकां जाताना आमी सीदा वाटो धरता स्वताची नितीची जिविताची प्रामाणीकपणाची विश्वासपणाची देवाक मानवची वाट आमी धरता. ताका हांवें चलयला हांवेंच तांकां म्हज्या हातांत घेतली. पळय हांवें हात धरला हांवें तांकां म्हज्या हातांत घेतली पूण हांव तांकां बरी करूंक सोदतलो म्हूण तांणी वळखूंक ना. पूण ती वळखली नात. साबार पटी ह्या वरवीं आमी संवसारी मोगाक आशेतावन सोदतावन देखून देवाच्या मोगाक आमी विसरता. आमी संवसारी मोगाक आशेतावन देखून देवाच्या मोगाक आमी विसरता. इसायाच्या बुकांत 50:4 वोल्ट 10 कितें म्हणटा आयका. आयसा 54:10 इसायाच्या बुकांत 50:4 वोल्ट 10
पर्वत आपले स्थान पर्वत आपले स्थान सोडून वेती सोडून वेतीत आणि दोंगर हालोंक लागतील. दोंगर हालोंक लागतीत. पूण म्हजो विश्वासी मोग म्हजो विश्वासी मोग तुका केदींच सांडचो ना. पळ्यानी म्हजो विश्वासी मोग तुका केदींच सांडचो ना. देवान आमकां सांडूंक ना, आमी ताका सांडला. साबार पटी कश्ट आयलेल्या वेळा पिडा शिडा आयलेल्या वेळा अनवार अवघडां घडलेल्या वेळा आमी देवाकच दुरसाता. ताणें म्हाका सांडला म्हणून ना. बरं लागतं कितें म्हणटा परत वाचती वळ. पर्वत आपले स्थान सोडून वेती पर्वत सयत हालोन दर्यांत पडतीत, स्थान सोडून वेतीत आणि दोंगर हालोंक लागतील. दोंगरी तरतरून हालोंक लागतीत. पूण म्हजो विश्वासी मोग पण देवाचे उतार म्हणटा म्हजो मोग म्हजो विश्वासी मोग तुका केदींच सांडचो ना. तुका केदींच सांडचो ना. म्हजो शांतीचो करार केदींच हालचो ना. अशें म्हणटा तुजी दया करता तो सर्वेस्पर. पळ्यांनी कोणे सांडल्या रीतो आमकां सांडिसो ना. कोणे फोटयल्या री आमकां फोटोसो ना. आवयसो मोग पर्यंत लजे घालचो मोग तो खंयसर कोणेय केन्नाय पळोवंक नातलो मोग तो क्रिस्ताचो मोग तो. ह्या मोगाक आपणायने भाव भयणीनो. ह्या मोगाचो अनुभव जडाने तो जडा शाश्वीत. देखून हांवें सांगलें फाटल्या 26 वर्सांत हांव न्हू ह्या मोगांत देवान म्हाका दवरला देखून वो मोग हांवें आपणायला देखून वो मोग हांवें अनुभव केला देखून संवसारी मोगाक हांव आशें ना आशेव न्हू हांव भोवना. देखून आज ह्या मोगांत घट्ट थीर. देखून म्हज्या कोंतारांनी कितलीं कोंतारां तुमी आयकले न्ही. असलो मोग आजून पर्यंत कोणी केल्लो ना. जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना. असलो मोग आजून पर्यंत कोणी केल्लो ना. जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना. पातखी म्हणून जेजून म्हाका पयस केल्लो ना. मनशां बरी पातकांक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना. मनशां बरी पातकांक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना. म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय. म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय. ह्या मोगाचो अनुभव देखून ही कांतारा ही काल्पनीक न्ही. म्हजे खंयचेच कांतार तुमी आयकता जाल्यार म्हजे खंयचेच कांतार काल्पनीक न्ही. म्हज्या मोगाचो अनुभव कित्याक तो मोग जेजून आमकां दाखयला. आतां परत वाच पयल्या वाचपांत स्वर 11:4. हांवें तांकां मनशापणाच्या दोरयांनी मोगाच्या बांदांनी ओडून हाडली. पळय न्ही मनशापण ही मन जाती बरी लेखूंक ना. मनशापणाच्या दोरयांनी आनी मोगाच्या बांदांनी ओडून हाडली. बांदांनी ओडून हाडल्यांत. खंय बेश्टोवन न्ही मोग दाखोवन. देवान तुका कश्टोवन न्ही मोग दाखोवन. बेश्टोवन न्ही मोग दाखोवन ताका ओडून हाडली. भुरग्याक उखलून आपल्या पोल्याशी हाडतेल्या भाशेन हांव तांकां जालो. पळय न्ही भुरग्यांक मोग आमी कशें दाखयता. भुरग्यांक आमी कशें दाखयता उखलता आनी तांकां आमच्या पोल्याशी हाडटा. त्या भाशेन कितें केलें सरस्परान भुरग्याक उखलून आपल्या पोल्याशी हाडतेल्या भाशेन हांव तांकां जालो. हांवें बागवून तांकां जेवण वाडलें. देव भगवताक आमी देवा म्हाका भगवाचे. आमी ताजे मुखार नमस्कार करचे साश्टांग पडाचे. पूण हांगा देवाचे उतार होसेया मुखार सांगता हांव तांचे मुखार भगवालो. तांकां जेवण वाडूंक हांव भगवालो. पडलेल्यांक उखलूंक हांव भगवालो. देवान केल्ले उपकार पळया भाव भयण. साबारपणे आमी विसराता.
आमी थोडे कश्ट मात्र पिडा शिडा मात्र थोडे आमची सलवणी मात्र मुखार दवरून आमी पुरपुरता पूण इतलो काळ इतली वर्सां ताणें आमकां राखला आनी सांबाळला ही कित्याक तुज्या म्हणजे आमच्या उडासा केना तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत इतली वर्सां आतां म्हज्या वर्सां आतां 60 वर्सां जातात 60 वर्सांनी ताणें केल्लें बरें पळय हांवें नियाळून ताका अर्गां दिता अर्गां दिता बापा अर्गां दिता तुवें केल्ल्या उपकारांक अर्गां हांव दिता अर्गां दिता बापा अर्गां दिता तुवें केल्ल्या उपकारांक अर्गां हांव दिता तेन्ना मात्र ताजो मोग कितलो म्हणल्यार तुका समजता मात्र त्या मोगान तें उरता रावता देखून आतां कोणाचो मोग आमी तो जिवो दवरी जाल्यार त्या मोगाच्या मनशान केल्लें बरें पण आमी तेदा उडासा काडीचे उडासा काडचे काल्याक ताका थँक्स म्हणचे खातीर न्ही ताणें दाखयल्लो तो मोग आमी उरोवच्या खातीर आनी आमचे थंय तो उरोवन जिरोवच्या खातीर तोच आमचो खरो मोग खाली थोड्या तांचे गरजां खातीर मात तुजे सशी येतात गरज जाली वयस मेलो म्हणटात न्ही गेले तो मोग न्ही कालच हांव कोणा एका भावा कडेन उलोवन आसतना म्हळें जायते हांगा ज्योच्या मोगान येनात तांच्या गरजां खातीर येतात हांवें सांगलें हांगा येतना तुमच्या गरजां खातीर येनाका डोंट कम फॉर हेल्थ वेल्थ एंड प्रॉस्पेरिटी कम टू गेट जीसस हांव कितले फावटी भोवमान सांगता डोंट कम हियर फॉर हेल्थ वेल्थ एंड प्रॉस्पेरिटी कम हियर टू गेट जीसस एंड इफ यू गेट जीसस यू हॅव गॉट एवरीथींग जेजूक सेवंक जेजूक मेळोवंक जेजूक पळोवंक जेजूक आपणावंक येया आनी जेजू कोण आसा जेजू आसा सगळ्यां सर्गीचें राज मॅथ्यू 6:33 सर्गीचें राज म्हळ्यार खंय कोणें तयार करन सोबयल्लें एक जागो न्ही सर्गीचें राज म्हळ्यार जेजू ते मेळची शांती संतोश समाधान सगळें पवित्रपण भगवंतपण आनी बरेंपण मॅथ्यू 6:33 देखून सदां तुमी पयलें देवाचें राज सदां ताका जेजूक जेजू आसा देवाचें राज सर्गीचें राज तुमची बातकी जी न्ही बदला सर्गीचें राज लागीं पावला म्हळ्यार जेजू लागीं पावला सर्गीचें राज घेवन तुज्या मुखार आयला आनी सर्गीचें राज म्हळ्यार कितें रोमन्स चॅप्टर 14:17 सर्गीचें राज म्हळ्यार कितें रोमन्स 14:17 कित्याक देवाचें राज खावच्यांत जेवच्यांत आनी पियोवच्यांत न्हेसच्यांत नासच्यांत आटा पडना बगार नीत आदारच्यांत समाधान भोगच्यांत आनी पवित्रत्व दिता संतोष तो संतोष भोगच्यांत हो आसा की तुका पवित्रत्व दिता तो संतोष मोगासो संतोष तो उल्हास तो मायपास तो आज हांवें आमी अनुभव करीत जाय त्या मोगाचो अनुभव देखून हांवें त्या कांतार केला जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकाना जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकाना कितलो मोग तुजो विसरूंक सकाना कितलो मोग तुजो विसरूंक सकाना जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकाना जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकाना आवयच्या कुसव्यातावन तुवें सांबाळ्ळाय हर एका विघ्नांनी तुवें निवारलाय आवयच्या कुसव्यातावन तुवें सांबाळ्ळाय हर एका विघ्नांतावन तुवें निवारलाय जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकाना जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकाना कितलो मोग तुजो विसरूंक सकाना कितलो मोग तुजो विसरूंक सकाना जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकाना जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकाना आनी पयलेंच सरस्वत देव अजया मुखांतर आपल्या परजेक इस्रायलाक तो मोग कितें म्हणलें कळयता आनी उपरांत 8व्या वळीन तो नयका एफ्राइमा तुका सोडूंक म्हज्यान कशें जाय ते भुरगीं वायट आदारता जाल्यार आडवाटेक गेल्या जाल्यार आवय बापायक जाता गी तांकां सांडूंक संवसारी आवय बापायक कितें जायना जाल्यार हांगा सरस्वत देव म्हणटा एफ्राइमा
तुका सोडूंक म्हाका कशें जायत. आनी इस्रायला तुका दुसऱ्यांचे अधीन करूंक म्हज्यान कशें जाय. नाही दुसऱ्याच्या अधीन करूंक म्हाका कशें जायत. तितलो देव सुरसुरता कळवळटा देखून ते पळोवंक जायना आपल्या परजेक आपल्या मोगांत दवरूंक देव कितलो पेसारता पळय. सुरवेरता पूण पूण मनीस देवाक वळखना देखून देवातान पयस वेता. हो मोग कितें म्हणल्यार तांकां समजना. देवाचो मोग कितें खरो मोग कितें म्हणल्यार तांकां कळीत ना देखून ते पयस वेतात. आनी तुका आत्मा भाशेन करूंक म्हज्यान कशें जाय. जेबोइमा कडेन हांवें वेव्हार केलो तशें तुजे कडेन वेव्हार करूंक म्हज्यान कशें जाय. आवय बापाय आपल्या भुरग्यां कडेन कसो वेव्हार करतात तीच आवय बापाय हेरां कडेन कसो वेव्हार करतात. आतां एका तो ऑफिसांत काम करता जाल्यार आपल्या पुता कडेन बॉस कसो वेव्हार करता या ताच्या स्टाफा कडेन कसो वेव्हार करता. हांगा देव त्या रितीन म्हणटा हांवें तुजे कडेन तांचे कडेन केल्ल्या बरी कसो वेव्हार करूंक जाय. आज त्या भाशेन देव ताचो मोग आमकां दाखोवंक कशी व्हरता. म्हळ्यार हेरांक दाखयल्या बरी न्ही आपल्या खुद्द भुरग्यांक आवय बापायन मोग दाखयल्या बरी तो दाखोवंक कशी व्हरता. म्हजें काळीज म्हजे भितर परतता दयेन म्हजी अंतरमळां लासता. नाही जर तर खंयचे इसायासाच्या बुकान न्ही आवस्वरी 1 आनी वळ 2 तावन ऐका. इसायासाच्या बुकान आवस्वरी 1 वळ 2 तावन 2 आनी 3 आकाशा ऐक पृथ्वे कांदी कित्याक सर्वेस्पर उलयता हांवें पुतांक वाडयल्यांत आनी तांकां वागयल्यांत पूण ते म्हजे विरोध उपराटल्यात. हांगा इसाया मुखार देव कशें तो ताजे सुरसे आमकां दाखयता पळया. हांवें म्हज्या भुरग्यांक हांवें पुतांक वाडयल्यांत आनी तांकां वागयल्यांत पूण ते म्हजे विरोध उपराटल्यात. आनी मुखार कितें म्हणटा पाडो आपल्या धन्याक वळखता. पळयान गी कसलें एक उदाहरण दिता देव. एक मनशात आपल्या धन्याक वळखता. गाडू आपल्या धन्याची खावण वळखता. गाडू सयत खंयसर धन्यान ताका बांदला म्हणले ती खावण वळखता. पूण इस्रायल वळखना म्हज्या परजेक समजना. सुरसुरे पळया देवाचे तितलो मोग दाखयल्या उपरांत तितली जतन घेतल्या उपरांत इस्रायल परजा देवातान पयस गेल्या वेळार असले सुरसुरे. आनी नवी वळ हांव म्हजो राग काडचो ना. हांव एफ्राईमाचो परतून नाश करचो ना. म्हणटा म्हजी परजा देखून म्हजेर उपराटल्यार रे हांव म्हजो राग तांचेर काडचो ना म्हणटा. जायना ताका तांकां कश्टूंक घेनाका तांकां शिक्षा दिवंक घेनाका. कित्याक हांव देव न्हय मनीस. मनीस जाल्यार कितें करतलो. कसले एक वयन दिला पळय हांव देव न्हय मनीस जाल्यार कितें करता. निंगे कोणी तुजेर उपराटल्या तूं बक्षिताय पूण ताका परतान तूं ताका ताजेर पातयेन दवरूंक शकताय की. आय विल फॉरगिव यू बट आय कॅनॉट ट्रस्ट यू. न्ही कोणी तुका घात केला जाल्यार विश्वासघात केला जाल्यार ओके आय विल फॉरगिव यू बट नो मोर आय विल ट्रस्ट यू. पण हांगा देव तशें न्ही. हांव मनशां बरी न्ही म्हणटा देव. मनशाचो सैम कितें म्हणलें आमकां कळटा आनी हांगा देवाचो सैम कितें म्हण कळटा. तो देव आनी वडोलां सांगना देव म्हळ्यार कितें संपूर्ण मोग. जोहाच्या पयल्या पत्रांत 4 वळ 12 वास. 1 John chapter 4 verse 16 1 John chapter 4 verse 16 वास. अशें देवाक आमचेर आसलेलो मोग कसलो म्हण आमी आतां जाणाव आनी ताचेर आमी विश्वास दवरला. देव म्हळ्यार मोग. पळया न्ही हांगा देखून तो म्हणटा हांव देव न्हय मनीस. मनीस विसराता आपलो मोग आसलोय तो होगडायता. 2 दिसां पयलेंत सुमार वेळ फादर कितलो मोग केला ताजो. सो जायते बडी चुकोवन पडला जाल्यार हांवें ताका बक्षिला. म्हणजे ल्हानशे चुकी तो बक्षूंक तयार ना. फादर म्हाका सोडून गेला.
काजा जावन काली 5 वर्सां मात जाली म्हज्या दोळ्या मुखार तो कितले पडितो म्हाका ताजे विश्वास पण सांडून जियेला हांवें ताका बक्षिलां पूण म्हज्या ल्हानशे सुखीक तो आज म्हाका बक्षूंक तयार ना म्हाका ताणें म्हज्या आवय बापायच्या घरांत सोडला देखून तांकां देव म्हणटा हांव देव न्हय मनीस मनीस मोग दाखोवंक कितें सुकता मात्र न्ही या राग करता शिक्षा दिता खुश दिता या संबंध तुटयता पूण हांगा देव तशें न्ही हांव देव न्हय मनीस कित्याक हांव देव न्हय मनीस तुजे मदें हांव एकलोच पवित्र आनी हांव रागान तुजेशी येवचो ना हांव पवित्र म्हणटा देखून पवित्र म्हणटाना भाव भयणीनो खंय एक इल्लेशें उणेंपण दिसूंक नजो पवित्र म्हणल्यार देवा थंय इल्लोसो राग जावं दी द्वेश जावं दी कितें म्हणटात खंयचें उणेंपण थंयच आसूं नजो पवित्रपण म्हळ्यार तें आपुट्टू दुदा भाशेन इल्लीशी दही पडली कितें जाता आपुट्टू दुदांत इल्लीशी दही पडली कितें जाता दूद आसलें सगळें तशें तुज्या पवित्रपणांत इल्लेशें मेळेपण आयलें सगळें पवित्रपणूच नाश जाता मनशाचें पवित्रपण तेदा नाश जाता पूण देवाचें पवित्रपण तशें न्ही सो सदां काळ पवित्र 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 दळबाराचो सर्वेस्पोर पवित्र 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 दळबाराचो सर्वेस्पोर ताचें नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वोदा ताचें नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वोदा सदां काळ तो पवित्र ही थोडो काळ न्हय सदां काळ तो पवित्र सदांच तो मोग देखून हें सत तुका उगडाप्यान जाल्यार देखून तूं खंयच्याय घडये गेल्यार तो मोगूच वेचीक पूत पळय कशें आपल्या बापाय दिसाची पाटी आयलो बापय थंय राखून आसलो मोग जावन तो मोग जावनूच उरलो वेचीक पूत गेल्ल्या घडये तावन बापय हें मोग जावनूच रावला राखून रावला देखून तूं वेचीक पूत पाटी आयल्या वेळार तो मोगान ताका आरयता देखून मोग म्हजो खेलाय जीव म्हाका दिलाय तुजो म्हाका केलाय सोमी म्हजो जालाय मोग म्हजो खेलाय जीव म्हाका दिलाय तुजो म्हाका केलाय सोमी म्हजो जालाय जिन्येच्या पयनार सोमिया म्हजो कोर्रो मोग तूं जिन्येंतल्या होनी एका गरजान म्हजो बरो इश्ट तूं जिन्येच्या पयनार सोमिया म्हजो कोर्रो मोग तूं जिन्येंतल्या होनी एका गरजान म्हजो बरो इश्ट आज हांव धैर्यान सांगता आनी खंडीदार आमचे देव्या जेजूच्या मोगान तें बोरलां देखून जेजूच्या मोगान तें रावलां देखून आज जेजूच्या मोगान तें आसलेल्या वरवीं जेजून ताका बरें केलां गूण केलां धैर्यान हांव सांगता हे आमच्या भयणीन खंयच्या घडये ताका जेजूची वळख जाली त्या घडयेंत हांव जेजू ताणें व्हरतो मोग केला देखून त्या मोगान तें रावून जियेलां देखून आज जेजून तो मोग ताका दाखोवन बरें केलां तुवें आनी हांवें त्या मोगांत आसाचे रावाचे बांबयनी कोणी सांडून वचून दित हांवें कितल्या जाणां सांगलां कोणी सांडून गेल्या म्हाका कांयच परवा ना कित्याक म्हजे सवय कोण आसा म्हजो मोग करतलो म्हजो जेजू आसा आनी हांव कोणाचो मोग करता तो म्हजे सवय आसा मोगा मोगा म्हज्या जेजू सदांच तुजो मोग हांव करता दैवीक मोगा म्हज्या जेजू सदांच तुका हरसिता मोगा मोगा म्हज्या जेजू सदांच तुजो मोग हांव करता दैवीक मोगा म्हज्या जेजू सदांच तुका हरसिता मोगा मोगा म्हज्या जेजू
इंकंत हांवें बेस्टन्स घडोवंक ना भिये नाकात खरो मोग विश्वासी मोग अपरिमित मोग सदांच बाळचो उरसो मोग त्या खातीर तुम्ही जास्त मग असो अनुभव सा पावला की आसलो देखून तो कितें म्हणटा इच्छा दुसऱ्या वचपांत एफेस घरां पयल्या पत्रांत आनी ह्या वचपां 3 वळ 8 तावन 12 आनी उपरांत 14 तावन 19 पर्यंत ऐका. देवाच्या भक्तां संगी कनिश्ट जावन असलेल्या म्हाका क्रिस्ताचे आटापोंग नजो जाल्ले संपत्तेची बरी खबर हेर जातीच्यांक परगट करचे भाग मेळना. ही संपत्ती कितें जावन आसा क्रिस्ताच्या क्रिस्ताचे आटापोंग क्रिस्ताचे आटापोंग जावना क्रिस्ताचे आटापोंग नजो जाल्ले संपत्तेची ती आटापोंग जायना खंय त्या संपत्तेची ती संपत्ती इतली की सांपावल म्हणटा क्रिस्ताची संपत्ती इतली की ती म्हाका आटापोंग जायना. ओडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सर कित्याक जाय सोमी म्हजें वर्तें दायज ताका खंयचें सरी जायत. ओडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सर कित्याक जाय सोमी म्हजें वर्तें दायज ताका खंयचें. देखून हांगा तोय सांगता क्रिस्ताची संपत्ती येदी ओडली की ती आटापोंग म्हज्यान जायना म्हणटा तो. देखून फिलिप घरां पयल्या पत्रांत तो सांगता न्ही आवस्वर 4 आनी वळ 19 फिलिपियन्स चॅप्टर 4 वर्स 19 जेजू ख्रिस्त थंय तुमकां असलेले दराळ संपत्ते दराळ संपत्ती खंय. आज हांवें जायते फावटी सांगलां जेजू थंय ग्रेस्त म्हणून संवसारी रितीन आज जेजू देवनी जाय की ग्रेस्त थंय जेजू थंय आसली ती संपत्ती ताणें म्हाका दिल्या. ही संपत्ती सांपावल उलयताना तितली संपत्ती ताणें म्हाका दिल्या. जावं दी पवित्र पुस्तकाची जानवाय जावं दी ती उर्बा जावं दी ती उमेद जावं दी ती सुटसुडाय जावं दी ती कितें म्हणटा ते स्वता गुटू मिस्तर उगडापे करणं जावं दी ती दैवीक सकत दैवीक बळ दैवीक कृपा ही जेजू ते आसली संपत्ती बाबा संवसारांत ती संपत्ती ना. सबारांक व्हडले कितें म्हणटा सवालच जाला हें कशें जरीक हें कशें साध्य म्हणून. सबार जाय सारलें आसा सबार जाय ह्या जाग्यांनी म्हाका सारलें आसा. हाव इज इट पॉसिबल. इट इज पॉसिबल फॉर द वन हू इज फॉर whom इट इज पॉसिबल बिकॉज फॉर हिम नथिंग इज इम्पॉसिबल. देखून आदल्या शिकोवण्या फाटल्या दिसांनी एका शिकोवण्यान सांगलें आय एम विथ मी. सो थोड्यांक आय एम विथ मी काय उलयता साहेब सिंपल वर्ड आय एम विथ मी. Why I am able to do? Because I am with me. वो आजो तांकार उलयता म्हण चिंतात हांव म्हज्यो सवय आसा देखून हांव करता म्हणून निंगी. हू इज आय एम. आय एम हू आय एम कोण तो ते हो आय एम म्हळ्यार सदां काळ आसचो तो म्हज्यो सवय आसा. सदां काळ आसचो तो म्हज्यो सवय आसा. काली तोस्सो आजी तोस्सो सोमी जेजू तोस्सो काल आज तोस्सो सदां काळ तोस्सो आतां आनी सदां सोमी जेजू तोस्सो काल आज तोस्सो सदां काळ तोस्सो आतां आनी सदां तो म्हजे सवय आसा. आय एम द ग्रेट आय एम. जो हांव आसा तोच हांव म्हणलो तो म्हजे सवय आसा तर हें साध्य. देखून हांगा सांपावल कितें म्हणटा जेजू क्रिस्ता थंय आसल्या जेजू क्रिस्त थंय तुमकां असलेले दराळ संपत्ते वरवीं म्हजो देव सर्व तुमच्या गरजांक उदारपणी पावतलो. आज हांव तुमकां एक ल्हानसो एक दाखलो दिवंक खुशी व्हरता. 2 दिसां पयलींच हो व्हिडियो हांवें पळयलो आनी तो भाव सारकें सांगता. 2 जाण धाकटे आसात एकूच सारके शिकल्यात एकाच कॉलेजीन शिकल्यात एकाच मेडिकल कॉलेजीन दोगांचे MBBS MD जालां पूण एकलो आनी गरीब जावन आसा आनी एकलो वयर वयर ग्रेस्त जावन येता कामावून येता कित्याक म्हणून. आतां ताणें तें बरें सांगलां बिकॉज ऑफ युअर अवकाद बिकॉज ऑफ युअर क्रेडिबिलिटी
शिकून सकळ एक सारखे शिकतात पूण एकलो कित्याक बरें करूं शकता कित्याक म्हळ्यार ताजे थंय क्रेडिबिलिटी म्हळ्यार अवकाद म्हळ्यार ताजे थंय एक विशेष गूण आसा आनी तो कितें गूण तो ताका वयर व्हरता न्ही तुजे पयशे तूं पयशा फाटल्यान वचनाका म्हणटा तूं पयशा फाटल्यान वचून तूं ग्रेस्त जायनाय तूं तुज्या अवकादा फाटल्यान म्हळ्यार क्रेडिबिलिटी तुजें युजफुलनेस तुजें कितें तूं तुजें कितें म्हणया कोंकणींत युजफुलनेस म्हळ्यार तूं कितलो फायद्याचो म्हणलें तुकाच न्ही जायत्यांक न्ही संवसाराक तूं कितलो फायद्याचो जाताय तितले पयशे तुज्या फाटल्यान येतात तुवें पयशां फाटल्यान वेची गरज ना तुवें जाय हेरांक फायद्याचो हांवें एक ल्हानसो दाखलो दिवया तुमकां कोण एकलो सादो मनीस येता उक्ता मानेक ताका कावाऱ्यान ताका 500 रुपया घालून दितात आनी एकलो आसा एक नावार्थीक मनीस सगळ्या संवसारार बिजी मनीस मात्र न्ही गरजेचो मनीस ताका तुज्या फंक्शनाक आपयत ताका 500 रुपया घालून दितात की तुमी 5 लाखाची चॅक बरोवन ताका दितात कित्याक फंक्शन तें फंक्शनंत पूण एकल्या थंय कितें आसा आनी एकल्या थंय कितें आसा हांगा सांत पौल म्हणटा तुजी न्ही येजूची संपत्ती तुजे थंय आसा जाल्यार क्रिस्ताच्या दराळ जेजू क्रिस्त थंय तुमकां असलेले दराळ संपत्ते वरवीं म्हजो देव सर्व तुमच्या गरजांक उदारपणी आनी पावतलो आज हांव धैर्यान सांगता जेजू क्रिस्ता थंय ही दराळ संपत्ती म्हाका लाभल्या न्ही संस्थेंत हांव न्ही धर्मांत हांव न्ही समाजांत हांव न्ही कुटुंबांत हांव न्ही आनी कोणायत हांव जेजू क्रिस्ता थंय ही दराळ संपत्ती हांवें जोडल्या आनी तेंच सांत पावली म्हणटा हांगा फाटी हेच्या दुसऱ्या वचपाक देवाच्या भक्तां संगी कनिश्ट जावन असलेल्या म्हाका क्रिस्ताचे अटपूंक नसो जाल्ले संपत्तीची बरी खबर संवसारांत तो कनिश्ट शिसां पैकी हांव कनिश्ट जावं बरो संवसारी जन्मांत हांव उंच आसलो पूण शिसांक सरी केल्यार हांव कनिश्ट निमानो तांकां वयर वयर दवरलें तांकां पयलें आपयल्लें तांकां नांवान आपयल्लें 12 जाणांक पूण हांगा सांत पावल म्हणटा वय हांव कनिश्ट पूण क्रिस्ताचे अटपूंक नसो जाल्ले संपत्तीची बरी खबर ही बरी खबर हांवें स्विकार केल्या ताच्या संपत्तीची आटापूंक जायना तसल्या संपत्तीची बरी खबर हांवें स्विकार केल्या देखून हेर जातीच्यांक परगट करचें भाग मेळ्ळां ती संपत्ती म्हाका खाली म्हाका एकल्याकच न्ही सगळ्यांक दिवंक खाली जुदेवांक मात्र न्ही हेर जातीच्यांक दिवंक न्ही जेजूची संपत्ती तुका आसा जाल्यार ही उदारपणान तुका मेळ्ळ्या धर्मार्थ तुका मेळ्ळ्या खाली थोड्यांक मात दिवंक कितल्याय जाणांक दिल्या ती उणी जायना देखून हांवें सांगलें ही जानवाय ही समजोनी हे गोट हे मिस्तेर ही सगळीं सतां कितल्या जाणांक दिल्यार तुका कांय उणें पडटा तुका कांय उणें जाता बदला बोरता कुरपेची न्हंय भरोन येता भरोन वमता जानवायची न्हंय भरोन वमता मोगाची न्हंय भरोन वमता देखून हांवें जायते फावटी तुमकां सांगलां म्हाका ह्या संवसारांत इश्ट कोणी नात हांव कोणाचें फ्रेंडशीप करूंक खुशी वरिना पूण सगळ्यो सारकी भाव आनी भयणी जावन आसात क्रिस्तांतय सगळीं भाव आनी भयणी न्हय इश्ट खंयच्याय धर्माच्यांक खंयच्याय कोणाक हांवें इश्ट करून घेवंक ना हें सत म्हाका उगड्यापण जाल्ल्या दिसता करिना देखून ते भावा भयणींनो ल्हान व्हडनो मेळूंक येया जेजू सोमिया भावा भयणींनो ल्हान व्हडनो मेळूंक येया जेजू सोमिया हांसून येयात नासून येयात आयकूंक येयात जेजू सोमिया हांसून येयात नासून येयात आयकूंक येयात जेजू सोमिया भावानो आनी भयण्यानो मुखार ऐका देवाच्या गुटाची मांडावळ कशी घडोवन येता तें समेस्त मनशां मुखार उजवाडा हाडचें काम म्हाका दिलां तेंच देवाची मांडावळ न्ही म्हजी मांडावळ सांत पावले म्हणटा तेंच म्हजी मांडावळ तुमकां सांगच्या खातीर म्हजी योजना तुमकां भरती करच्या खातीर न्ही म्हज्या योजनांत म्हज्या ग्रुपांत म्हज्या संस्थांत म्हज्या संघांत म्हज्या समाजांत
देखीक म्हाका हे गुट उगडापो जाल्ल्या कडेन येता ना आमची योजना देवाच्या मांडावळेंत आमी भरती जायची. आनी देवाची मांडावळ कितें तुवें आनी हांवें हर एकल्यानी ताणें धाडलेल्याक सत मानस. देवाची मांडावळ एकच जावन आसा. जुवांच्या वांजेलांत 17:3 देवाक मानवांचें एकच जावन आसा. कितें तें जॉन 17:3 ऐका. ते सासनीक जिवीत तें सासनीक जिवीत हें तुका एकल्याक खऱ्या देवाक आनी तुवें पाठयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोवचें. जेजू क्रिस्ता मुखांतर बापाक वळखोवचें. एकच येवजन एकच मांडावळ. जेजूक वळखोन आमी बापाक वळखाचे. ताका वळखोवया ताका जाणा जावया मोगताचो करुया ताका मान करया ताका नामान करया महिमा ताका दिव्या. ताका वळखोवया ताका जाणा जावया मोगताचो करुया ताका मान करया ताका नामान करया महिमा ताची गावया. ही मांडावळ बांबयन नाही दुसरें. हर एकल्याचें काम जाय जे हें हेरांनी कोणाक खऱ्यांनी देवाक बापाक वळखसे आनी ताणें धाडलेल्या पुता जेजू क्रिस्ताक सतमान दिस. कितलें केल्या पुरो दुसरे पळय रिती रिवाजो कायदे कानून आमकां गरज नात बांबयन. हें उदकान बुडचें वयर येवचें या न्हांवचें नायनासर रावचें हें गरज ना. भावार्थान वडोल कितें वाचलें परत्यान ती वळ वास एफेसकारां बरयल्या पत्रांत 3 आनी वळ 18 एकपुटी वास. अशें भावार्था वरवीं तुमच्या काळजांनी क्रिस्त बिडार करूं. आज जायत्यांनी रिती रिवाजो कायदे पराय करतात मनशांनी केल्ले पूण तांच्या काळजांनी जेजू बिडार करिना. विंसून म्हाका काडलाय कोरपेन म्हाका बोरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बेडार तुजें केलाय. विंसून म्हाका काडलाय कोरपेन म्हाका बोरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बेडार तुजें केलाय. तो बिडार करता गे म्हणलें. आनी जेजू तुजें थंय बिडार करता जाल्यार मोगार उपार ताजो मोग तुजें थंय बिडार करता. जेजून तुजें थंय बिडार करचें म्हळ्यार ताजो मोग तुजें थंय बिडार करचें. ताजो आत्मो तुजें थंय बिडार करीस. ताजी कृपा तुजें थंय बिडार करचें. ताजी दैवीक सकत तुजें थंय बिडार करचें. ताजी दैवीक जानवाय तुजें थंय बिडार करचें. ताजो दैवीक उजवाड तुजें थंय बिडार करचें. क्रिस्तान बिडार करचें म्हळ्यार तें खंय हिंगी एक ट्युमर आसा खंय एक गेड्डे आसा खंय एक सिस्ट आशिल्ल्या बरी तुज्या कुडीन खंय एक गुळो जावन बिडार करचें न्ही. आज साबार जाणांक हें सत कळीत ना. जेजून तुजें तें म्हणजे आमचें तें बिडार करचें म्हळ्यार ह्या रुपार मोग ताजो मोग तुजें तें ताजी दया तुजें तें ताजी कृपा तुजें तें ताजी दैवीक सकत तुजें तें ताजी दैवीक जानवाय तुजें तें ताजें दैवीक बळ तुजें तें हें ह्या मांडावळें तें तुका हाडचे खातीर म्हणटा सांपवलो. आनी सगळी सृष्टी रचलेल्या देवान वेळा काळाच्या आरंभातावन हो गुट लिपोवन दवरलो. जेजू येता पर्यंत हो गुट लिपोवन आसलो. जेजू मारिफात सर्गींचे राज आपणावंक या सर्गींच्या राजाचे वारसदार जावंक ह्या बापान बसयलेलो तो पवित्र आत्मा आपणावन सतांक मिस्तर गुट जाणा जावन आमकांय जांकां पवित्र आत्मो चलयता ती जावं देवाची भुरगीं म्हणलें जाणा जावंक. हो गुट साबार काळ तो कितें जावन आसलो. सगळी सृष्टी रचलेल्या देवान वेळा काळाच्या आरंभातावन हो गुट लिपोवन दवरलो. न्ही पोरण्या तेस्तामेंत खाली बसवणी आसली सोडवंदरा विशयांत पूण जेजू थंय आतां खाली सोडवोन मात्र आनी जिविता विशयांत ससनाचें जिवीत. पोरण्या तेस्तामेंतांत देवान बसयलेलो एक सोडवंदार पूण जेजू थंय तुका बसयल्या सोडवोन आनी ससनाचें जिवीत. आज वो गोट तुका आनी म्हाका कळीत केला. आनी अशें विविध रुपांची आपली सणवाय ह्या काळार पवित्र सभे मुखांत अंतराळाच्या प्रभुत्वांक आनी अधिकाऱ्यांक कळीत जायचे म्हूण ताचो इरादो म्हणून सगळ्यांक कळीत जायचे हें सत कळीत जायचे.
देखून आमी वचता न्ही माथेवाच्या वांजेलांत वचो 26:14 मॅथ्यू 24:14 सगळ्यांक कळीत जायचे म्हणल्या खातीर आज कित्याक सगळ्या संवसारांक कळीत जावंक ना भाव भयण कित्याक म्हळ्यार ते कळीत करचे देवाचे उतार आमी परगट करिना देखून मॅथ्यू 24:14 आणि सोमेस्त परसा सोमेस्त परसांक म्हणटा हांगा देवाचे उतार सगळ्या जाती कातीच्यांक सगळ्या परजेक सत कळीत जावचे सत कळीत जावचे खातीर राजाची ही सुवार्ता सगळ्या संवसारा परगट जातली राजाची सुवार्ता परगट जायचे एक गोष्ट हे मिस्तरी सता ह्या देवाचे मांडावळ हारांक कळीत जायचे जाल्यार राजाचे हे कितें म्हणटा ते बरी खबर परगट जायची आनी त्या खातीर सांत पावल म्हणटा ही बरी खबर परगट करचे खातीर देवाचे मांडावळ हेरांक कळीत करचे खातीर आनी ससनातावन येवचिल्लो हो शेवट आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्त थंय ताणें जारी केल्ल्या वेळार देवान आपलें योजन पोंताक पावयलें देवान ताचें योजन पोंता पावयलां जारी केलां भाव म्हणून कोणा थंय जेजू थंय क्रिस्ता थंय संपयलां क्रिस्त येता पर्यंत तें संपोवंक ना क्रिस्ताच्या येण्या वरीन तें संपलां देवान ताचें योजन संपयलां आतां काल तुवें आनी हांवें तें स्विकार करीचें कोणा थंय जेजू थंय सगळें योजन ताणें संपयलां देखून तो जेजू मस्तक आमी वचता न्ही कोलोसाकारां पयल्या पत्रांत आनी हांव वचपरी 1:16 तो जर मस्तक पवित्र सभेचे म्हणटा देवाचे उतर ऐका ताचे थंय सर्गींची आनी पृथ्वेची देखून आतां हें संपयलां देखून जेजू थंय सर्गींची आनी पृथ्वेची जेजू थंय पृथ्वेची दिसतात ती दोळ्यांक आनी दिसनातली आनी दोळ्यांक दिसनातली सर्व रचना सिंहासना स्वामित्वा अधिकारी आनी प्रभुत्वा देवान रचली रचल्यांत आनी सर्व रचना जावचे पयलें तो आसलो सर्व वस्तू ताचे मारिफात अस्तित्वांत आसात तो मस्तक कुडीचे कळ्ळ्यांनी तो मस्तक संपयला तो मस्तक कुडीचे म्हणजे पवित्र सभेचे आतां सगळ्यांक ताचे समोर एकवटा काडूं एकच तुजो आनी म्हजो ध्येय म्हणटा आमी तुजे आनी म्हजी योजन जायचे तुजे आनी म्हजें आमचें कितें एकच कितें म्हणटा आमचें मिसांव जायचे सगळ्यांक ताजे थंय हाडचें एकच योजन भाव भयणीनो दुसरें खंयचेंय ना सगळ्या परजे गो जेजूच्या एकवटांत हाडचें देखून वन इन क्रायस्ट ग्रुप आमी त्याच खातीर म्हाका उगडाप जाल्लो मागण्यांत वन इन क्रायस्ट वी आर ऑल वन इन क्रायस्ट आमी सगळीं जेजू थंय एक देखून हर एकल्यान जेजू थंय एक जायचें न्ही समाजांत न्ही संस्थांत न्ही धर्मांत न्ही संघांत न्ही खंयच्याय पंगडांत आज मनीस मनशा फाटल्यान येता ना देखून तो जेजू म्हळें पाटलाव करा म्हजो पेद्रुकांनी आंद्रेक ताणें सांगलें तुमची जाळां सांडा पाटलाव करा म्हजो जुवांक आनी जाकोबाक ताणें तुमची जाळां तुमच्या बापायक जेबेदावाक सांडा पाटलाव करा म्हजो जाकेवाक ताणें सांगलें सकला देव आनी पाटलाव कर म्हजो माथेवाक त्या सुंका काट्या बसलेल्या लेवीक ताणें सांगलें पाटलाव कर म्हजो आज एकच तुका आनी म्हाका आमकां एकूच काम दिलां तुवें आनी आमी जाय ताचे आमी वचता न्ही एफेस घरां पयल्या पत्रां वचपार 5:30 एफिशियन्स चॅप्टर 5:30 आमी ताचे कुडीचे ताच्या कुडीचे सांदे ही मांडावळ हें योजन संपोवंक ह्या जारी करूंक देवान म्हाका येवज दिला ह्या निर्मिला म्हणटा सांत पावल पाटी आयच्या हाका 12वी वळ क्रिस्त ते एकवटांत आसलेल्या आमी ताचे ते कंसयलेल्या भावार्था वरवीं देवा थंय पातयेणेन फुडें सरच्याक गरजे पुरतें धैर्य जोडून घेतला आमी कित्याक धैर्यान आसा आमी क्रिस्ता समेत एकवटल्या म्हणटा भावार्थान आमी एकवटल्या भावार्थ म्हणटना जात कात ना कालच हांवें ल्हानसो व्हिडिओ आयकलो एका बऱ्या राजकीय फुडाऱ्याचो रिलीजन इज ए पर्सनल मॅटर लिव इट टू देम डोंट ब्रिंग इट इन टू पॉलिटिक्स म्हणटात फेथ इज ए पर्सनल मॅटर लिव इट टू देम भावार्थ तांकां कोणाक कोणच्या देवाचेर कसलो देव तांकां तो भावार्थ कोणी तांचे भावार्थान मेतर जावं नजो म्हणटात आनी हांगा आमी जाय जे भावार्था वरवीं क्रिस्तांत
एक. वाचती वळ. क्रिस्त थंय एकवटान असलेल्या आम्ही ताचे थंय कणसयलेल्या भावार्था मारिफात भावार्थ मारी पात नाही आज आमच्या जातीवरवी आम्ही क्रिस्तात एक नाही आमच्या भाषेवरवी आम्ही क्रिस्तात एक ते कोणत्या संसार कितल्यो भाषा आसात भाषा देशांचो लोक आसा आमकां कांय फरक पडना पण तुजो म्हजो आमचो सर्वांचो भावार्थ जेजू तें जाल्यार सोमी आनी हांव एक आमी जाल्या सर्गीच्या खाणांत आमी एकवटल्या सोमी आनी हांव एक आमी जाल्या सर्गीच्या खाणांत आमी एकवटल्या क्रिस्त ते आमी एक. आता 14वी वळ. ह्या पासून ताज्या पयलें ताज्या वयर कितें बरयलां क्रिस्त सोमोग आतां पळय आनी तूं भावार्थान क्रिस्त समेत एकवटलाय तर ताजो मोग कितलो म्हणल्यार आतां आमी जाणा जावी. कितलो मोग तो कसलो मोग तो. ह्या पासून हांव बापा हुजी सरपडून मागता सर्गी आनी संवसारी हर एक कुटुंब आपले नांव ताचे तावन घेता. देखून हांवें सांगलां हाच्या पयलें सांगलां हर एका कुटुंबाक एक शेळी जेजू जाय जे ती शेळी तुज्या कुटुंबाची जेजू जाय जे ती शेळी हर एका कुटुंबाची त्या कुटुंबांत असलेल्यांक एकवटावची. पास्काची शेळी जुदेवाच्या काळार इस्रायलच्या घराण्यांक एकवटायताली कुटुंबाची सांगाता मेळोन आनी शेळी व्हड जाल्यार दुसऱ्यांक सांगाता हाडून आमी आयकलां सबारपटी हांगा जेजू जाय जे हर एका कुटुंबाची शेळी तुका म्हाका आमकां सगळ्या कुटुंबाक एकवटावची मात्र न्ही ती शेळयेच्या रक्तावरी सगळें कुटुंब नितळ जावन पवित्र जावन भगवंतपणांत येवन क्रिस्ता समेत एकवटावची. ते कुटुंब एकलो ह्या सांताक आनी एकलो आनी खंयच्या सांताक आनी कोणी मरियमायक आनी कोणी जुजेक आनी कोणी आज सगळीं कुटुंबां तांकां जाय जाल्या बरी न्ही कशें तुमच्या खाणांत तुमी पळय हांव मांस खायना हांव मासली खायना हांव रांदय खायना हांव बटाटे खायना हांव खाली कुंकाड खायना हांव दुकोर खायना हांव हें खायना न्ही 8 जाण आसात 8 जाणांक 8 मेनू जाल्ल्या बरी तें जेवणान जाता. पण हांगा भावार्थान तशें न्ही तुजो म्हजो आमचो हर एकलो असो भावार्थ जेजू थंय त्या मात एकवट आनी तो आपले महिमे बरीच संपत्ती तावन पवित्रत्म्या मारिफात तुमच्या अंतस्करणा गटाय दिवन तुमकां दृढ करू. आता तुका आनी म्हाका एकवट येता कोण. एफेसकारां बरयल्ल्या पत्रांत अवस्व 4 आनी ओळ एफेसकारां बरयल्ल्या पत्रांत अवस्व 4 आनी ओळ 17 न्ही का. एकच देव तो एकलो सोमेस्तांचो बाप सकडां प्रास्तो व्हरतो तो सर्व मुखांत वावुरता आनी सोमेस्त तेंची येता. पयलें 7 वळ आयका. जशें देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्यान आटापला एकच बरवसो तशें एकच पवित्रत्म्या वरवीं एका पवित्र आत्म्या वरवीं तुमी सकड एकच कूट जाल्यात. बेस्ट न्ही भाशे वरवीं आमी एकवट न्ही संस्था वरवीं एकवट न्ही एकाच पवित्र आत्म्या वरवीं आमी एकवट जाल्या. तुमकां सोमेस्तांक आसा एकच सोमी तो पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका दाखोवन दिता एकलोच सोमी एकच भावार्थ एकच पवित्र स्नान तुझे म्हजे आमचे बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत रावून जियोवचें एकच तें पवित्र स्नान. आतां फाटी अशें भावार्था वरवीं तुमच्या काळजांनी क्रिस्त बिडार करूं. आतां कळ्ळें भावार्थ जेजूचेर देखून आज भावार्थ वरवीं जेजू मोग आपणायन गे. आतां म्हजो भावार्थ कोणाचेर इतलो कितें म्हणटात थीर भावार्थ खरो भावार्थ म्हजो खाली जेजूचेर मात्र भाव बायल कित्याक सर सतां सर मिस्टर सर गोटे उगड्या पे जाल्यात खंयचोच डावट ना. डावट यू आर आउट बिलीव यू लिव हांवें कितले फावटी सांगलां म्हजें धोरण बिलीव यू लिव बिलीव जीजस यू लिव डाउट जीजस यू आर आउट. देखीन भावार्था वरवीं हांगा हांव न्हू थोडे भाव मेकळे जाल्ले कालच म्हाका कोणें सांगलें आतां एकल्यान परतून ताच्या डिपीन घालां गे जेजू तूं म्हजो हांव तुजो म्हणून आयकताना बारीसून तोच जालो. हांगा तर मेकळे जाल्ल्या वेळार डिपी काडिल्ली खंय ताका जाय जाल्यार कितें घाल्लें पूण आतां कळ्ळें हांव जेजू समी एक जाल्यार मात्र जेजू एकवटांत रावल्यार मात्र म्हाका जिवीत आसा म्हणून.
हांगा तुमकां हांवें जेचे एकवटांत हाडूंक पेसाडचें चुकोवणी हांव तुमकां खंयच्या संस्थांत संघांत धर्मांत समाजांत मेळांत पंगडांत दवरूंक हांव पळयना जाल्यार सांगा. जेजूच्या एकवटांत रावा, जेजूच्या मोगांत रावा, जेजूच्या उजवाडांत रावा, जेजूच्या कृपेंत रावा, जेजूच्या त्या महिमेन भागीदार जाय. देखून भावार्थ वरी तुमच्या काळजांनी क्रिस्त बिडार करूं. क्रिस्तच्या मोगाची रुंदाय आनी लांबाय, उबाराय आनी गुंडाय केदी वर्ती म्हण 8 पणजी सकत सर्व देवाच्या लोकां सांगाता तुमकां लाभच्याक मोगान तुमच्या जिणेची पाळा रोंबू. ही तुका खंडीत जावन कळल्या तर जेजूच्या मोगाची रूच तुका मेळ्ळ्या तर जेजू मोग कितें म्हणल्यार तुका कळी जालां तर भाव भयणीनो खंडीत जावन तुज्या भावार्थान तूं घट्ट निट्ट फिट्ट केदनाय. जेजून मोग केलो मनशा कुळासो ताणे त्याग केलो आपल्या खुशेसो. जेजून मोग केलो मनशा कुळासो ताणे त्याग केलो आपल्या खुशेसो. जियेलो वावुरलो बोरें करून तो गेलो मोग केलो. जियेलो वावुरलो बोरें करून तो गेलो मोग केलो आमासर. म्हाका दुसऱ्यां चिंताप येना. जेजून तुजो तितलो मोग केला म्हणटना जेजूचो स्थान मान केदिंगस चुकोवन आमी कोणाक दिना. तुज्या जिवितांत कोणाक एकल्या सुद्दां खरो मोग केला जाल्यार चुकोवन तुका दुसरो या दुसरें कोणी तुज्या मोतीक येता गी मुखार हें तुज्या दोळ्या मुखार पास जाल्यार खरो मोग आमचे. ह्याच भाशेन भाव भयणीनो जेजूच्या मोगाचो तुका खरो अनुभव जाला जाल्यार चुकोवन हांव सांगता फाटल्या 26 वर्सां 26 इयर्स चुकोवन म्हज्या भावार्थांत हांव दोंडोळूंक ना. ह्या जेजू ते म्हाका आसलो मोग, ह्या जेजू ते आसलो म्हजो भावार्थ भरोसा बातीन विश्वास एक घडीच सयत उणो जावंक ना. तितली खात्री श्युअरिटी म्हणटा आमी. आनी निमाणे मोगाचेर तुमचे जिणेची बुन्याद पडोवन घट आसूं. आतां त्या बुन्यादेचेर तुजें जिवीत बांदून हाडलां गी. जेजूच्या मोगाचेर तुजें जिवीत बांदून हाडलां तर कितें जावं दी ह्या संवसारांत कांयच परवा ना. हांवें सांगलां तुमकां येसू मेरा चरवाहा, येसू मेरा चरवाहा सब कुछ देता है मुझे नहीं परवाह. सब कुछ देता है मुझे नहीं परवाह. हरियाली हरियाली जीवन में हरियाली. जीव जल देता है जीव जल. देखीन तो कोलोसाकारांक बरयल्या पत्रांत 2:2 सांगता न्ही जेजू स्वामी म्हणून तुम्ही स्वीकार करू न्हू, ताच्या मोगांत तुम्ही आसो न्हू, तुमच्या जिणेची पाळां तुम्ही तांच्या थंय रोंबयल्यान तर. Colossians chapter 2:6 क्रिस्त जेसूक तुम्ही सोमी म्हणून स्वीकार जेजूक तुम्ही सोमी म्हणून स्वीकार केला तर देखून ताचे सवे जियोंक फुडें सरा. जियोंक फुडें सरा. तुमकां शिकयला त्या प्रमाणे तुमचे जिणेची पाळां आयका न्ही म्हज्या जिणेची पाळां ताचे रोंबोन दवरा. ताचे थंय रोंबोन दवरल्यान देखून हांव जियेता कित्याक तोय जियेता. म्हाका मेळटा कुरपा ताजे तर म्हाका मेळटा सकत ताजे तर म्हाका मेळटा जन्मय ताजे तर म्हाका मेळटा मोग ताजे तर म्हाका मेळटा उजवाड ताजे तर म्हाका मेळटा जिवीत ताजे तर. जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जिवीत दिला. जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें. आज जें कितें आमी आपणायलां आमी जोडलां तें जेजूतान भाव न्ही संवसारांत हांव न्ही खंयच्या संवसाराच्या मनशांत हांव न्ही संस्थांत हांव न्ही खंय धर्मांत हांव न्ही जातींत हांव न्ही कुळयेंत हांव न्ही खंयच्या हुद्द्यांत हांव न्ही खंयच्या पदवेंत हांव. सोमायका खंयच्या पदवे वरवीं म्हाका मेळोंक ना, खंयच्या संस्थे वरवीं म्हाका मेळोंक ना, खंयच्या हुद्द्या वरवीं म्हाका मेळोंक ना, खंयच्या ह्या संवसारी शिक्षणा वरवीं म्हाका मेळोंक ना, ह्या खंयच्याय मनशा वरवीं म्हाका मेळोंक ना. जें कितें हांवें आपणायलां सगळें हांवें आपणायलां जेजूतान. आनी 19वी वळ समसोणे वर्तो क्रिस्त मोग तुमी जाणा जावन देवाच्या संपूर्णयेन तुमी बरो म्हण. हो मोग जाणा जाया देवाच्या संपूर्णकायेन तुमी बरा. जेजू मोग जाणा जाया आनी ह्या संपूर्णकायेन तुमी बरा जाय म्हणून तुमचे खातीर हांव देवा लागीं प्रार्थना करतां. मागणे वळ्या सांपावलाची एक ल्हानशें मागणें पळया. तुमी सगळ्यांनी जेजूच्या मोगान बरा जाय आनी
समजोणे व्हरतो क्रिस्त मोग तुम्ही जाणा जावन तो मोग कितें म्हणलें तुमी जाणा जायसी देवाचे संपूर्णयेन आणि त्या मोगा वरवीं जाणा जाल्ल्या वरवीं त्या मोगान तुमी आयिल्ल्या वरवीं त्या मोगान तुमी रावल्ल्या वरवीं देवाच्या संपूर्णयेन तुम्ही बरो म्हूण तुमचे खातीर हांव देवा लागीं प्रार्थना ते दळा ती करता. संपूर्ण म्हणजे जिच्या मोगांत हांव आसून बापाक हांव वळखलां बापाक हांव जाणा जालां आनी बापाच्या एकवटांत हांव जियेतां ही जावन संपूर्ण काय तुका लाभल्याग म्हणलें तूं विचार लाभोंक ना जाल्यार आयच्या शुभ वर्तमानांत परत जो हांव जेसो शिस हांव सांगता तें सत जें कितें हांवें दोळ्यांनी पळयलां ह्या जेजू थंय मात्र आसा तें जिवीत म्हूण आमकां दाखोवन दिता जो असो शुभ वर्तमान हांव स्वर 19 आनी वळ 31 जावन 27 जेजूचे कडवळ उक्तें करतात. तो पास्क परबेचो आदलो दीस दुसरो दीस साबत आनी दाबाजीक परबेचो दीस. पळय हांवें सांगलें तुमकां जेजूच्या ह्या बलिदाना पयलें ते सकड उडास काडटले त्या दिसाचो इस्रायल परजा इजिप्तांत इजिप्ताच्या गुलामपणांतून भायर आयिल्ल्या दिसाचो म्हळ्यार पास्क परबेचो पास्काची शेळी मारून कशें पारोवराच्या त्या गुलामपणांतलें इस्रायल परजेक देवान भायर काडलें तो उगडास हर एका वर्सा ते काडटले. पास्क परबेचो तो दाबाजोचो दीस साबताच्या दिसा कुडी कुर्सान उरना जावच्याक ताचे पांय मोडूंक आनी तांची मोडी त्याच दिसा काण व्हरूंक जुदेवांनी पिलाता लागीं मागलें. आनी पास्क परबेचो पयलो दीस साबाताचो दीस दुसऱ्या दिसा पास्क परबेचो दीस ताच्या आदल्या दिसा साबाताचो दीस म्हळ्यार तयारेचो दीस म्हळ्यार त्या दीस काम करिनासतना विशेवाचो दीस आनी त्या दीस खंयचें करूं ना पण साबाताच्या दिसा कुडी कुर्सार उरोवं न्हय म्हणून साबताच्या दिसा कुडी कुर्सार उरना जावच्याक ताचे पांय मोडूंक आनी ताची मोडे त्याच दिसा काण व्हरूंक सुदेवांनी पिलाता लागीं मागलें. अशें शिपायांनी येवन जेजू सवें कुर्सार जोडलेल्यांचे पयले एकल्याचे उपरांत दुसऱ्याचे पांय मोडले. जेजू अंतरला जेजू मरण पावला पूण ताच्या कुशीक उजव्याक आनी दाव्याक कुर्सार उमकाळलेले सोर मोरोंक नात आनी सुदेवांच्या त्या नियमा प्रमाणे कायद्या प्रमाणे कुर्सार उमकाळटल्यांक दुसरो दीस साबाताचो दीस देखून त्या दिसा परतून तांणी तांच्यो कुडी उमकाळून नजो ताच्या पयलेंच तांचे पांय मोडून तांकां लागाड काडून मातये पावंक पूण जेजू जशें येतना तो पयलेंच मेला जाल्यार पूण ते जेजू सशीन आयले तेदना तो पयलेच मौन पावला म्हण पळोवन तो पयलेंच मौन पावला कुडींत मौन पावला कुडींत ताजो श्वास ना जीव ना प्राण ना मरोन तांणी कितें केलें तो पयलेच मौन पावला म्हण पळोवन तांणी ताचे पांय मोडले नात. ताजे पांय मोडले नात पूण शिपाया मदल्या एकल्यान बाल्यान ताचें कडवळ उक्तें केलें. पळया न्ही मेला आगे पांय मोडले नात मेला आमी तांकां कच्चेच आसा जाल्यार शिपाय कितें करता बाल्यांनी ताचें कडवळ उक्तें केलें. तक्षण वावलें रगत आनी उदक. आतां पळया न्ही मेल्ल्या मनशाच्या कुडींत रगत आसा मेल्ल्या मनशाच्या कुडींत रगत आसा मनीस मेल्ल्या उपरांत कितें जाता रगत पूण हांगासर जेजू मोरान पावला पूण त्या मोरान पावल्या ताच्या कुडींत ती वळता रगत आनी उदक. आतां तुका तो म्हाका रक्तांत आसा जीव आनी जिवीत हांवें सांगलां तुमकां लेवी शास्त्रांत 17:11 जीव मनशाच्या रक्तांत आसा देखून ताका हांगा तुका आनी म्हाका परत आनी एक रुजवात आपल्या रक्तान ताणें तुका सोडयला म्हणल्यार ताज्या रक्तांत आनीकी जीव आसा आनी त्या रक्ता वरवीं तुका आनी म्हाका आमकां ताणें पातकांतलें सोडयलां ऐका कित्याक कुडीचो जीव रक्तांत आसा तुमच्या जिवा खातीर प्राजिताची रीत वेदीचेर चलोवचे खातीर. आनी हांगा जेजूच्या कडवळांतल्यान रगत वळटा आनी उदाकी वळटा भाव भयणी एक रुजवा तुका आनी म्हाका कित्याक म्हळ्यार जेजूच्या आपल्या रक्तान सांगलां न्ही गे मोजे खातीर मोजे पासोद मोजो जेजू कुर्सार मेलो पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणें बाचाव केलो पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणें बाचाव केलो. तुज्या म्हज्या आमच्या पातकां खातीर रगत वारून कुर्सार मरोन तो आजुनी जिवंत आसा आजुनी ताज्या अमलीक रक्तांत जीव आसा मात्र न्ही तो जीव ते अमली रगत तुका आनी म्हाका आमकां परत जिवीत दिता.
ताजो मोग कितें म्हणल्यार दाखयता पातकांच्या बॉक्सांनी जोड दिता संपूर्ण नव्या जिविताक तुका आनी म्हाका आमकां वाट उक्ती करता भाव भयणी देखून तो हांव जियेता देखून तुमी जियेतले आतां म्हणालो जेजू जुवांच्या वांजेलांत वसोर 14:19 जॉन 14:19 हांव जियेता आनी की जियेता देखून जो परत सोर मेले तांच्यो कुडी वेल्यो आनी पुरल्यो पूण जेजू की वेलो आनी पुरलो त्या समाधीन दवरलो पूण तो थंयच उरोंक ना तो जिवन जाला आनी थोड्या वेळा उपरांत संसार म्हाका पळोवचो ना पूण तुमी म्हाका पळयतल्यात हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्या कळ्ळें न्ही देखून ही रुजवात तो आनी की जियेता जिवन जाला म्हणली रुजवात पाटी हेच्या तक्षण वावलें रगत आनी उदक जाणें हें देखलां ताणेंच साक्ष दिल्या या तो कोणें बरयलां सांज जुवांसो वांजेल म्हणटा आमी कोण पळयल्लो कोण कुर्सामळांत कोण आसली आवय आसली मरी आतां जे वगले कोण आसलो मोगाचो शीस आसलो जुवां कित्याक त्याच अवसरांत आपल्या पुताक आवयक समर्पीत करता आनी आपल्या आवयक पुताक आपल्या शिसाक समर्पीत करता स्त्रिये वो तुजो पूत आनी पुताक तो म्हणटा ही तुजी माता आनी तो आमकां रुजवात दिता भाव पळयल्ल्यान आमकां रुजवात दिल्या साक्ष दिल्या आनी हें सत म्हणटा तो आनी जाणें हें देखलां ताणेंच साक्ष दिल्या तुमी सत मनशाक ताची साक्ष खरी आनी आपूण सत सांगता म्हूण तो जाणा पळया न्ही मात्र न्ही पयलें बरयल्लें उतार आसा एक प्रवाद आसा कितें तो ताचें एकच एक हाड मोडचें नात म्हणून पवित्र पुस्तकांत बरयलां तें पूर्ण जावचे खातीर अशें घडलें आनी तांणी तोपलेल्याचेर ते दिश्ट घालतले म्हणून पवित्र पुस्तकांत आनी एक कडेनी बरोवन आसा हय कित्याक ताजें कडवळ तांणी तोपलें बालयेन तोपलें आनी रगत वाडलें तें आनी कडेन बरोवन आसा खंय बरोवन आसा आमी वाचता उगडापाच्या बुकांत वचवर 1:7 बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 1:7 पळय तो येता कुपां बराबर हर एकलो ताका पळयतलो ताका कश्टिल्ल्यांचेर दोळे ताचेर पडतले कश्टिल्ल्यांचे दोळे ताचे पडतले संवसारांतल्यो सगळ्यो परसा ताचे खातीर विलाप करतल्यो खंडीत जावन घडतले देखून भाव भयणी जें कितें पयलें जालां तें परत उगडासा काडच्या खातीर परत उगडासाक हाडून भाव भयणी आज तुवें आनी हांवें आमी सोम्याच्या एकवटांत भावार्थान ताका स्विकार करचे खातीर ताच्या मोगान तुवें आनी हांवें आमी आमची जिवीत बांदून हाडचे खातीर आज जेजूच्या कितें म्हणटात काळजान भरला वर्तो मोग अपरिमीत मोग शाश्वीत मोग आनी असलो मोग की ह्या मोगाचें वर्णन कोणा वरवीं करूंक जावचें ना संवसारी मोगा विशयान जायत्यांनी कवानां बरयल्यात पूण जेजूच्या मोगा विशयांत कोणाय वरवीं एक संपूर्ण तराचें कवान बरोवंक कोणा वरवीं जावचें ना देखून हांवें तें कांतार केल्यान तुमकां असलो मोग आजून पर्यंत कोणी केल्लो ना जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना असलो मोग आजून पर्यंत कोणी केल्लो ना जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना पातकी म्हणून जेजून म्हाका पयस केल्लो ना मनशां बरी पातकांक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना मनशां बरी पातकांक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय ताणें तुजो म्हजो आमचो मोग केल्ल्या बरी ह्या संवसारांत कोणी करूं ना कोणी करूंक शकचो ना देखून ताणें तुजो मोग केला आमी ताचो मोग करया ताज्या मोगांत आमी जियेवया आमच्या जिणेचीं पळां त्या मोगांत रोंबोवन आमी जियेता जाल्यार सदां काळ हो मोग तुका आनी म्हाका आमकां ह्या संवसारांत कश्ट येवन दिता पिडा येवन दिता कंत बेजारां कितें आयल्यार हर एकाचें जैत व्हरूंक आमकां वाट उक्ती जातली तो मोग आमकां राखून दी आनी सांबाळून दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. बापा येता अर्पण आमचे करता स्वीकार तूं कर म्हूण परत वेसा तुजे मागता सर्वेस परतू आमचो रसना सृष्टेचो बेटयता उंडो गोवाचो गुट आमच्या वावराचो
भावानं आणि बहिण्यानं म्हज्या आणि तुमचे बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलं जा म्हणून तुम्ही मागात. हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या आमानाकानी महिमेक आमच्या नेके पुरुषाच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. सर्गीच्या बो मोगळा बापावर त्या मोगान तुमकां रचलाय पोसलाय राखलाय सांभाळलाय आणि त्याच मोगान तुमकां दवरून आजच्या मोगावर तू जाव मोग करून तुवें आमकां वाट उक्ती केल्या आसता. ह्याच मोगाक आमी विश्वासे रावून आनी तुज्या मोगाक साक्षावन जिवंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक धीन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आणि सस्नाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्वांत जेजू ख्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावर आमी तुका देन वासूंक फावो. हो कायदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दावरून तुवें सगळें रचलाय. वातकांतले आमकां सोडोवच्या काम स्वतारो करून तुवें ताका पटयलोय. पवित्र आत्म्यार आमकां आमच्या उदाहरण तांणी कूड घेतल्यान तो मौन हिस्सालो. आमच्या खातीर कुस्तार आपले हात विस्तरून तांणी कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचे जैत व्हरून पुन्हा जिवंतपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी खुशी पडली आनी पवित्र परत तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भोगता सांगा ती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र दरबाराचो सर्वेस्पो तूं. सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओन सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय. ओन सर्गी तुका जय जय. ओन सर्गी तुका जय जय. बापा कोरस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या त्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणे पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या सुम्यांच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशीन कश्ट मरान सुसुंकवेच्या आदीत आनी उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शेसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच बरी जवान जाताच ताणें काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शेसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी आतलें पियात. म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचे रगत पदकाच्या मकसाने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस मनशां पासत ते वारोवतलें. तुमी म्हज्या उगडासा करात. भावार्थ सगट परगटुया. सानी पुनर्जीवन पोण वरवीं तुवें आमकां सोडयलाय सोमिया. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. जय क्रिस्ताचे जय. बापा आजूच्या मरणासो आनी ताच्या पुनः जिवंतपणासो आमी भक्ती उडास करता. उजवीत असो म्हणजे सडवंची कास तुका आमी समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फावो केलें. देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडार कसो तेला मातसो मेस तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराके प्रितीमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव परजेसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो आमी सोडवून वळखल्या बावार्थांचो आमचो बावार्थ घट कर तीर कर त्या कोडान आमी जयशें कर आनी त्या सदैविक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडाशें कर. पुनः जिवंतपणाचो बरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भावां भयणीची तूं काकूळट कर. तांकां तुज्या इश्ट खातीर मेल्या समेस तांकां तुजें तें परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आमा समेस तांची दया कर म्हण आमी मागता. आमकां मरे देवाची मे सांगाती बगेन धर्मदूतांनी सर्व काळी तुका मनवल्या आनी सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वांदानांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोम्या सोडोंदरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बाबा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज्य येवं. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशेंच तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवार सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नांतार मोरनांतले सर ताच्या कोड्यापणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेस्काच्या आशेंतले सर ताच्या मार्कार केस्ताच्या पिडे शिडेंतले सदांच तूं आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशल काय तशेंच सलानवी काय तूं आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राजेश क्रिस्ताच्या भरोशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलच्यान सर पांत काडले तूं सुट्यान सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुम्या जेजू क्रिस्ता तूं तुज्या धर्मतामळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पथकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशे परमंतिकान आमकां शांती दिने वडान सांबाळ तुजे ताराच वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे सुम्या आसूं तुमची सुवास एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवंक वता ती आमच्या जरतेन केस साडीन जावं पूण तुज्या काकुतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींग भलायकेन वकात तें जावं पळय जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आनी आम्हा सर्वांचे पाप करता ती या शेळयेच्या जिवनाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुम्या तुमचे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजे कांय सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू आमेन कसो तो वाटापसो विसरूंक कोणाक जाय तो मीत नाचलोलो क्रिस्ताचो मोगतो कावळी गांवांत कुर्सा पर्यंत मोग ताणें केलो मोगाचो संस्कार ताणें मोगान आमकां दिलो क्रिस्ताचो मोगतो सुमी कितलो दान काकुळतीचे भंडार सर्वांक दिता आधार भोगसूंक सदां ताया रक्ताच्यो झरी वारयल्यो ताणें कोर्सा आमची पासो तिसराक मागता तो सर्गार क्रिस्ताचो मोगतो क्रिस्ताचो मोगतो कसो तो वाटापसो विसरूंक कोणाक जाय तो मीत नाचलोलो क्रिस्ताचो मोगतो कावळी गांवांत कुर्सा पर्यंत मोग ताणें केलो मोगाचो संस्कार ताणें मोगान आमकां दिलो क्रिस्ताचो मोगतो प्रार्थुया सर पदवेदारा बापा तूं जावन आसा खरो मोग दैवीक मोग आनी मनीस जावन संवसाराक येवन तुज्या पुता जेजू तेन तो मोग तुवें आमकां दाखयलोय आनी तो मोग आज पवित्र आत्म्या रुपार आमच्या सर्वांच्या काळजांनी तुवें वतले आसता तुवें आमचो मोग केल्या बरें आमी तुज्या भुरग्यांनी सदांच सगळ्या काळजा मनान आत्म्यान तुजो मोग करूंक आनी कितें तूं कशें व्हरता तेंच करून त्या मोगाक साक सावन जिवंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्रोत्मा आमचे सर्वांचेर रंगायलेल्यांचेर कुशी वर्तल्यांचेर आनी कोणाक आमच्या मागण्याची गरज आसा तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे वडकार